the speaker decide. He is the competent authority to decide it. We are hoping and praying that he decides it fast. Okay, party president who is also petitioner, Congress party president, त्यांनी काल स्टेटमेंट केलं की डॉक्युमेंट पार्टी मर्जर झाला म्हणजे डॉक्युमेंट सभापती मुखार येयले ते फॉर्ज डॉक्युमेंट येयले म्हणून. हय, ते डॉक्युमेंट प्रोड्यूस केला. दोज डॉक्युमेंट्स आर सिरियसली अंडर डाउट एंड क्लाउड. बेसिकली त्या डॉक्युमेंटान तेंच्यांनी म्हणटा की तेंच्यांनी लेजिस्लेचर पार्टी मर्ज करपाचें डिसिजन घेतिल्लें ते मिटिंगेक, सो कॉल्ड मिटींग, which we don't know which is such. No such meeting of GPCC ever took place. The president could confirm that, but they have produced it. Even in that, what they say is that their legislature party has merged. The requirement of the 10th schedule is their original political party should merge. Even going by that resolution, that yes, there is a resolution which we are saying is a fabricated document. Even assuming for a moment that there is a resolution, it says that the merger of the legislature party with some other party. What is required under the 10th schedule is basically there should be merger of the original political party. Here, if at all the merger has to be there has to be a merger of Indian National Congress with some other party, which is not there anywhere in the record. Going even by their document, it is not there. So therefore, it's a clear case that in fact they have incurred this. During argument, speaker mentioned that the documents are the forged. Yes, we have pointed out to the speaker that these documents are fabricated document. And this cannot be relied on. I just went step by saying that assuming for a moment say that they are right, assume it is right without admitting them. Even then it does not prove that there has been a valid merger. That was our case was. Are you also referring to the case of Manipur, like the earlier the advocate in the repeat case also said that Manipur incident also is a strong incident case in this? Yes, Manipur case, Justice Rohington has, the bench headed by Justice Rohington had laid down a law that the outer limit to decide a disqualification petition is 3 months. We are well past that. We filed in August of month of August. We are pretty much beyond that period. That judgment also, lays down that rightly so that you need to decide this fast, because the people who have incurred disqualification cannot be allowed to enjoy the powers or the whatever facilities or the powers which are given to them. Would it be before the speaker that this could be done before the budget session, because you need voting for budget session? We requested please pass order as early as possible. Beyond that we can't dictate the terms. We can only request. We requested him in the most humble way we could. हे जी ऑर्डर दिवपाची, कारण लास्ट टाइम सगळ्यांक खबर आशिल्लें की तेणें ज लास्ट ऑर्डर दिल्ली, हियरिंग कंप्लीट जाल्यान आनी इट्स रिजर्व फॉर ऑर्डर. तेन्ना रिजर्व फॉर ऑर्डर म्हणटकच सगळ्यांक गृहीत आशिल्लें की इमिजिएटली स्पीकर ऑर्डर पास करतलो, की स्पीकरान ऑलरेडी जे सुप्रीम कोर्टाचें जे आउटर लिमीट आसा 3 म्हयन्यां भितर काबार करपाचें, तें ऑलरेडी स्पीकरान काबार केल्लें आसा. आनी त्या हेजेर म्हाका दिसता स्पीकर हो आपलो जो कॉन्स्टिट्युशनल पोजिशन जी आसा आनी कॉन्स्टिट्युशनल जो ताका मॅन्डेट आसा तो फुलफील करपाक फेल जाल्लो आसा कंप्लिटली. आनी आमी कांयच स्पीकरा कडल्यान पॉझिटिव्ह कांय एक्सपेक्ट करना. वॉट वी वर एक्सपेक्टिंग इज ओनली द ऑर्डर. द स्पीकर हॅज टू डिस्पोज दीस पिटिशन इन विच एवर वे ही वॉन्ट्स, whether he reject our petition or he favors, but in whatever way he has to dispose it of. He cannot keep it pending. So तो pending दवरता इतल्याच खातीर की ते आमदार जे डिस्क्वॉलिफाय जाल्ले आसात, जे इल्लिगल मर्जर केल्ले आसा, तांकां तो प्रोटेक्ट करता कंप्लिटली. एंड दिस इज क्वायट एविडेंट. आयज सुद्दां ताणें आपयलें आमकां. इट इज जस्ट एन एक्सरसाइज, फर्टायल एक्सरसाइज, टायम कंज्यूम करपाक आनी सुप्रीम कोर्टाक दाखोवपाक की आपूण हियरिंग घेत आसा म्हणून. तुवें हियरिंग कंप्लीट केलें आनी तुका पीस मिल कित्याक करपाक जाय आशिल्लें? तुमी आयज डायरेक्टली सगळे हेजेर ऑर्डर हें दिवपाचें आनी ऑर्डर पास करपाक जाय आशिल्ली. तुजें मर्जर वॅलीड धर ना तें मर्जर इल्लिगल हें कर. सो आयदर वे तूं ऑर्डर दी. आमी तुका सांगना की आमच्या फेवरानूच ऑर्डर दी म्हणून. तूं खंयच्यानूय ऑर्डर दी, पूण ऑर्डर दी. आमकां मागीर ज्यो लिगल ऑप्शन्स आसा ते हें करपाक मेळटा. सो स्पीकर हें सगळें आडून बसला आनी स्पीकर इल्लिगली, म्हणजे सुप्रीम कोर्टाक सुद्दां तो केअर करना. आयज दुसरें ऑर्डर आयिल्ली आसा आमच्या मुन्सिपालिटीची. सो मुन्सिपालिटीच्या हाका गव्हर्मेंटान कशी हारागिरी केल्यात मुन्सिपालिटीच्या इलेक्शना संदर्भात, जे हांवें काल प्रेस कॉन्फरन्साक रेज केल्लें आनी पयलीं रेज केल्लें
की स्टेट इलेक्शन कमिशनर हो तुमगे सर्वंट जावपाक शकना. आयज सुप्रीम कोर्टान परतूय तेच सांगला आनी ते गायडलायन्स तेणी आयज आख्ख्या स्टेटींक दिल्ले आसा की तो एज पर द कॉन्स्टिट्युशनल प्रोविजन स्टेट इलेक्शन कमिशन अपॉइंट जावपाक जाय. तुमचो कोण तरी ऑफिसर जो तुमच्या अंडर काम करता म्हणजे तुमच्या घरांतलोच कोण तरी एक नोकर काडटा आनी तुमी रेफरी म्हणून दवरतात आनी मॅच खेळ म्हणटात. आयज सुप्रीम कोर्ट हॅज कम हेविली ऑन द स्टेट गव्हर्मेंट. म्हणजे तुम्ही ऑफिसराक स्टेट इलेक्शन कमिशनर करतात आणि तुम्ही न्यूट्रलिटी कशी एक्सपेक्ट करतले ते काल परत रेज केल्लें आहे आणि हेजे पयलीं रेज केल्लें की स्टेट इलेक्शन कमिशनरूच पयलीं सारको ना. म्हणजे हो जो मुख्यमंत्री आसा हो मुख्यमंत्री इल्लिगली जाल्लो आसा आनी हो मुख्यमंत्री लायकूच ना ते सिटार बसपाक. आयज सुप्रीम कोर्टान परत हें केलें आसा. आमी सांगलेलें की तुमी सुप्रीम कोर्टाक अपील करनाका करून तुमचो इगो सॅटिस्फाय करपी तुमची दादागिरी सगळी हें करपा खातीर तुमी टॅक्स पेयरांचो पयसो यूज करता आनी आमकां सगळ्यांक सुप्रीम कोर्टान धाडटात. हे पयशे कोण हें करतलो? लोकांक सगळो त्रास कित्याक? तुमी जर सगळ्यांनी कायदेशीर गेल्ले जाल्यार तुमकां पयलीं हायकोर्टान तुमकां बडी मारली, आयज तुमकां परत सुप्रीम कोर्टान बडी मारली. हो लायक ना, मुख्यमंत्री आसा तो लायक ना. तेंचे जे दिल्ली बसल्याक ते कितें हें खबर ना म्हाका, ते कितें हें करतलो. उत्तराखंडाक एक मुख्यमंत्री गेल्ले आसतात, दुसरो नंबर हेजो लागता काय खबर ना. तेजे पयलीं मुख्यमंत्र्यान तर थोडी सुद्दां लज आसा, ताका थोडी सुद्दां मॉरलिटी आसा. मुख्यमंत्र्यान 1 मिनिट सुद्दां ह्या खुर्चेचेर बसपाक जायनाशिल्लें आयज सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर. पूण तुमी हायकोर्टाची ऑर्डर दिता, तुमकां हायकोर्ट क्लियरली सांगता तुमकां तुमी मान्य करा आशिल्लें. हायकोर्टान तुमकां सांगलें तुमी सुप्रीम कोर्टाक अपील करपाक वयता आनी सगळ्या लोकांक त्रास करून उडयतात. कंप्लिटली इल्लिगली हें करता तुमी. प्रत्येक म्हणजे तुम्ही जी गजाल करता ती इल्लिगल करता आणि प्रत्येक पावटी तुम्ही लोकांक कोर्टात वचपाक धाडटा, हायकोर्टाक, सुप्रीम कोर्टाक. सो मुख्यमंत्र्यान थोडी सुद्दां शिल्लक हें आसा, मॉरलिटी थोडी सुद्दां आसा जाल्यार मुख्यमंत्र्यान ताबडतोब राजिनामा दिवपाक जाय. ताबडतोब राजिनामा दिवपाक जाय. तुका हायकोर्टूय तुका रिजेक्ट करता आनी सुप्रीम कोर्ट रिजेक्ट करता आनी तुमचेर स्ट्रिक्चर पास करता. कांयच स्ट्रिक्चर 1 आनी 2 न्ही 6 स्ट्रिक्चर तुमचेर पास केल्लें आसा. सो मुख्यमंत्र्यान ताबडतोब दिवपाक जाय. आनी हे जो मिनिस्टर जो आशिल्लो त्या मिनिस्टराकूय इमिजिएटली काडून उडोवपाक जाय. आनी जे ऑफिसर इनवॉल्व आसा हितून कंप्लिटली जे हारागिरी करपाक जे ऑफिसरांनी तांकां सपोर्ट केल्लो आसा त्या सगळ्या ऑफिसरांचेर एक्चुअली एक्शन जावपाक जाय एज पर द सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर. म्हणजे ही चल्लां कितें देशांत? तुमी गोंय म्हणटा तें सामकें काबार करून उडयल्यार तुमकां जाय तशी दादागिरी हें करता आनी कोर्टाक इंटरफेर करपाक पडटा परत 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 परत. हो गव्हर्नन्स दिस इज नॉट अ बर्डन ऑन पीपल नाव बिकॉज इलेक्शन आतां परते करचे बट एटलीस्ट इन दिस 5 months हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस? हें कोणपाचें? स्टेट इलेक्शन कमिशन इज सपोज टू बी द न्यूट्रल ऑथॉरिटी, इंडिपेंडंट बॉडी, ऑटोनॉमस बॉडी. तुम्ही ऑटोनॉमी दवरली तेजी? तुम्ही कोणाक हारागिरी करून तुमच्या नोकराक काडटा आनी तुम्ही कमिशनर करता जो तुमकां येस मॅन आसा जो फक्त डिक्टेट जे गव्हर्मेंटाक कितें जाय तितलेंच फॉलो करता. हे खंय उरलें तुमचें गव्हर्नन्स? मुख्यमंत्र्यान आनी प्रायम मिनिस्टरान जो म्हणटाले कितें गव्हर्नन्साचेर उलयतालो हें आशिल्लें इमिजिएटली ह्या मुख्यमंत्र्याक डिसमीस करपाक जाय आशिल्लो, कारण तुमच्याच पार्टीचो तो. इमिजिएटली ते काडून उडोवपाक जाय आशिल्लो जर तो रिजायन जायना जाल्यार. नाव इट इज एक सामकी लिमीट क्रॉस केल्ली आसा ह्या मुख्यमंत्र्यान सगळे एनवायरमेंट एक वयच्यान काबार टोटल कॉन्स्टिट्युशन डेमोक्रेसी तुमी काबार करतात आनी तुमी दादागिरी करून तुमी सुप्रीम कोर्टाकूय मिसगायड करतात. हायकोर्ट जे दीस हें दिवपाचें आसा त्या हायकोर्टा दीस तुमी नोटिफिकेशन इश्यू करता. म्हणजे हाका इलेक्शन कमिशन जबाबदार ना, स्टेट इलेक्शन कमिशन. सो जितले ऑफिसर इनवॉल्व आसा त्या ऑफिसरांकूय पनिशमेंट जावपाक जाय.